देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आज आमी लिंब्याचें गोड लोणचें कशें करचें म्हणून पळया. लिंब्याचें गोड लोणचें करूंक हळडू वेजाल्ले लिंबे आनी पातळ सालीचे लिंबे तुमी घालून थिन स्किन नाशिल्ले आनी हे आतां आमी उदकान घालून बरें करून धुया. लिंबे बरे करून एक 2 उदकां धुवन आमी उकडोवंक दवरी जाय. एका तोपल्यांत इल्लेशें उदक ऊन करूंक दवरीचें. ताका कोतकोतो येताना ते लिंबे आमी घालून एक 3 या 4 मिनटां तितलेंच चड उकडचें न्ही. चड उकडल्यार ते फुटतात देखून ताच्या पयलींच आमी ते काडीचे. लिंबे ऊन उदकाक घालताना हांगा सायडींतल्यान अशें घाला नाजाल्यार एका दायेर घालून ते तुमी अशें घाला नाजाल्यार तें उदक उसाळटा ऊन उदक त्या खातीर आमी सेफ आसा जाय. दायेन घालून हातूंत घाल्यार जालें. आतां हें दांपून 2-3 मिनटां मात दवरी जाय. आतां 3 मिनटां जालीं उक्तेंगन पळया तितकेशें कलर ताचो चेंज जाता आनी आमी अशें उदकांत घाल्ल्यान ताचे कोटसाण इल्लीशी उणी जाता आनी तितके मोव पडटात. ते आतां काडून निवोंक दवरया. आतां हे लिंबे तितकेशे सॉफ्ट जाले आनी हाची कोटसाण पुरा सगळी वचना पूण सादारण चलता. आतां हे निवोंक दवरया. ताच्या उपरांत आमी कातरचे. हो लिंबू आतां मोव जाला. हाचे एंड्स पळया हांगा आनी हांगा ताच्या मोदें कातरीचे. लिंबे निवल्यात. ओके अशें ओमतें दवरून उरते कातरा. तुमकां व्हडले कुडके जाय जाल्यार येदे व्हडले दवरीचे नाजाल्यार हाचे प्रत्येक तुमी कट करयेत. आतां हाच्यो बियो काडीचे सेपरेट करचे नाजाल्यार इल्लें कोटसाण येता ताका आनी खावंक बियो म्हणल्यार तें बरें जायना. लिंब्याचे सगळे बियो काडून जाल्यो. आतां हाका आमी मीठ घालून दवरया. हाका एक 4 टेबल स्पूनां कोडो मीठ घालून दवरीचे. हांवें 25 लिंबे काडून गेल्ले ताका 4 टेबल स्पूनां कोडो मीठ घालून आतां हांवें दांपून दवरचें आनी 2 दिसां उपरांत लोणचें घालचें. हे लिंबे मिठाक घालून आज 2 दीस जातात. ताचे आज आमी गोड लोणचें घालया. ते एका व्हडल्या आयदनाक हांव ट्रान्सफर करता. हाका आमी एक 4 टेबल स्पूनां काश्मीरी चिली पावडर, एक टीस्पून हळद, ताका एक अर्दें टीस्पून मेथी आनी एक 2 टीस्पून जिरें, 1 टीस्पून हिंगाचो पावडर हें तिके बरें करून भाजया आनी पिठो करया. आतां हें भाजलें पुरो काडया तिके निवोन जाल्लेंत इल्लो पावडर करया.
जिरें मेथी आनी हिंगाचो पिठो तो भाजून पिठो केलो हांवें तो आतां ताका बरशिया. आतां पोण्णाक रेडी करून दवरया कित्याक हें मागीर नीव भाजी तितकेशें. हाका हांवें एक काल कप तिडेल तेल काणयलां. तें उंच जावन दी. उंच जाल्या उपरांत ताका तें बारीक सासाव मेळटा. 2 नमनेचे सासाव मेळटा, एक मोठें एक बारीक. हें बारीक सासाव ताका घालचें. आतां एक 1.5 टीस्पून भर तें बारीक सासाव ताका घालया. आतां सासाव बरें फुटून येता त्या दाडार एक कांदो लसूण बारीक शिंदून ती ताका घालची. आतां लसूण भाजून आयली ताका इल्लोसो बेवाचो पालो घालचो. लिंब्याचें गोड लोणचें करतना तें गोड जायचें देखून ताका आमी 150 ग्रॅम्स गोड आनी इल्लीशी साकर बॅलन्स करूंक आमी घालीचें पडटा. ती तितकीशी आमी कडया. अर्दें कप उदक. गोड कडून येतना ताका आमी इल्ली साकर घालया. आनी साडया. हें बरें कडलें आतां बंद करया आनी तितकेशें गाळण घालया. ऊन आसतना घालचें तें. हें पोण्ण आतां निवलां ताका घालया आनी बरशिया. लिंब्याचें गोड लोणचें बारीक रुचीक जालां. पूण हाका एक 10-15 दीस वसाचे मॅच्युअर जावंक ताच्या उपरांत ताची कडी तितकेशें दाट जाता आनी बरें टेस्ट जाता. अशेंच करा तुमी आनी प्रिजर्व करून दवरा. तुमकां खंयच्याय एका फंक्शना वेळार लोणचें जाय जाल्यार ह्या लोणच्यान मस्त डिमांड आसा. तुमकां ही रेसिपी लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. तुमी म्हाका दिल्ल्या सहकाराक हांव तुमकां आभारी जावन आसा. मेळया आनी एका बऱ्या रेसिपी देव बरें करूं. बाय बाय.